जी इन्फॉर्मेशन आमकां अशी मेवलेली आसा की सकाळी 4 ते 4:30 सुमारास एक व्हाईट कलर जी शिफ्ट आसा ती तो खंय तरी एक सेल्फ एक्सिडंट जाल्लो आनी थेट ती व्हरोन एका लेफ्ट सायडीन जे टर्न आसा शार्प टर्न त्या शेतान घातलेली आसा. जी आमकां इन्फॉर्मेशन अशी मेवलेली आसा की ही खंय तरी एक प्रायव्हेट कार आसली आनी ड्रायव्हर जो आसलो तो खंय तरी आउट ऑफ कंट्रोल जाल्लो. आउट ऑफ कंट्रोल जाल्ल्या कारणान कित्याक तो शार्प टर्न आसा आनी आउट ऑफ कंट्रोल जाल्ल्या कारणान ती गाडी त्याने थेट लेफ्टान घातली आनी लेफ्टाक जे रस्त्याचे जे रिटर्निंग वॉल आसा त्याचेर थेट मारून ती शेतान घातलेली आसा. गाडी खंय तरी सारखी सध्या डॅमेज जाल्ली आसा आनी जो ड्रायव्हर आसा हेका खंय तरी बारीक मायनर इंजरीज जाल्ली आसा. ही इन्फॉर्मेशन सध्या आमच्या मेरेन पावलेली आसा. जशी जशी अपडेट आमकां ह्या एक्सिडंटा बद्दल मेळत रावतली तशी तशी अपडेट आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावत रावतले. पळयत राव तुमी इनगोवा खातीर. हांव साईप्रसाद कुबडे शिवोलच्यान. हय, ती गाडी आसा एक्चुली म्हाज्या मिसेसची पळय न्ही. आनी आतां लोकांनी कितें क्लेम केला ती गाडी रेंटाक दिल्यार आनी तो एक्सिडंट केला आनी तो गाडी सांडून पळ्ळो म्हणून कळ्ळें न्ही. बट तशें कांय ना तें, कित्याक आमकां रेंट आमी तसो रेंटा धंदो आमचो ना, कळ्ळें न्ही. आनी सांगचें म्हणलें म्हाजो तो कजन तो एअरपोर्टार गेल्लो ड्रॉप करूंक आपल्या फ्रेंडाक. सो येताना कितें जालें, सर सकाळचो टायम तोय मातसो न्हिदेर आशिल्लो असो आनी ताज्या म्हायती प्रमाणे सांगलें की आपूण येताना एक एक गाय कितें आडवी आयली आनी आपणें सडनली दिली तिका ती वाटोवपाक गेलो आनी ती मातशी गाडी कंट्रोलच्या भायर पावली आनी फुडल्यान एक गाडी दोनूय गाडयेक आनी ते एका गायेक वाटून गेलो तेन्ना ती गाडी कंट्रोल भायर गेली आनी ती मातशी भायर पावून ती शेता सायडीक वचून पडली गाडी ती. बट अदरवायज तशी इंजुरी बी कांय जावंक ना ती. तो देवाचे कृपेन बरो आसा. फक्त गाडी मातशी डॅमेज जाल्या ती आमी ऑलरेडी धाडलेली आसा रिपेर. तो खंय एअरपोर्टाक वयतालो? तो एअरपोर्टासून येतालो. एअरपोर्टातल्यान येतालो तो? म्हणजे म्हापसा सायडीच्यान येतालो तो एक्च्युली म्हापसा. बट गाडी ती कोणाने अशी परती टर्टल जाली गाडी न्ही. सो तांच्यान ती उबी केली कळ्ळें न्ही. आनी ती म्हाका फेसींग दिसता म्हाका फेसींग जाले. सो हांवें तेच कन्फर्म केलें ती गाडी एक्च्युली पडलेली टर्टल जाली ना आनी अशी स्ट्रेट फोर्स केली तांचे उबी गेले पळय ते ह्या डायरेक्शना खातीर शिवोलचे वाटेन. जी न्यूज आता सद्या मेरेन जी येता की ही प्रायव्हेट गाडी भाड्याक दिल्ली अशें कितें? ना ना, आमचो प्रायव्हेट भाड्याक तशें आमचो कांय धंदो ना. आमी केन्ना दिना कित्याक तूं लोकांक तरी खबर आसा आमचे कडेन गाडी कितल्यो आसा आनी त्यो सगळ्यो आमच्यो पर्सनल गाडी युजाच्यो कळ्ळें न्ही. व्हाईट प्लेट.